बाब सद्याक तुमी फोंडा कावन्सिलाचे चेअरपर्सन आसा आनी ज्या भाशेन फाटल्या कांय दिसांनी दुखाची गजाल फोंडान जाली आनी आतां फोंडा बाय इलेक्शनाची खूब जाण तयारी दाखयता ह्या हितून तुमी कितें म्हणूंक सोदता की हे फोंडा बाय इलेक्शन येयला पळय ते कोणाची दावेदारी आसपाक जाय? पळय हांव लास्ट फ्रायडे एज अ चेअरपर्सन म्हणून रिजायन जाला ह्या फ्रायडे कालच्या आनी हांव रवी नायक सरा बरोबर फ्रॉम 1996 ऑनवर्ड्स हांवें काम केलें. हांव म्हाजे एकाच वार्डा पुरती न्ही कावन्सिलर जाल्यार हें म्हाजें सेकेंड टर्म 2 टर्म म्हाजें कावन्सिलर एज अ चेअरपर्सन आनी हेजे पयलीं हांवें आख्खो मतदारसंघ जो उसगांवच्यान खांडेपारच्यान कुट्टी आसूं जावं म्युन्सिपालिटी एरिया हे संबंद आमी पळयलो चड उतार सगळे भरपूर पळयले आनी जिखल्याय एक 2012 सुद्दां आमी एकदां हल्ल्या सुद्दां. सो सांगपाचें इतलेंच की आज जो डेवलपमेंट जाला तो आमचो सर माजी मुख्यमंत्री आनी कृषी मंत्री बाबुराव विनायक सरान आज फोंड्यान कितें केल्लो आसा डेवलपमेंट आनी आमी स्वता फुड्यांच्यान पळयलां कळ्ळें न्ही की अशें सांगलेल्यो गजालींनी स्वता त्यांचे बरोबर असल्या कारणान आमी स्वता हे जे डेवलपमेंट कितें फोंड्यान जालां न्ही सगळ्या घरांनी जावं त्यो स्किमीच्या रुपान लोकां मदीं पावप जावं गटर आसूं जावं कोणाचे रिटेनिंग वॉल आसूं जावं हे फोंडेचे रस्ते आसूं हेजें आसा न्ही काम आमी स्वता तेंचे बरोबर हो न्ही आमी सगळें केल्लें आसा कळ्ळें न्ही. सो तेन्ना म्हाका इतलें सांगूंक दिसता आतां हे सराचें अशें अकस्मात निधन जालें आनी कोणाक खबर नासता अशी परिस्थिती आमची कोणाक अशें चलता धांवता तो मनीस आज अकस्मात गेलो आमकां सोडून गेलो पूण तेंची स्फूर्ती कायम रावपा लागून आज सगळे बाबुराव विनायक सराक ते फोंडेकारूच न्ही संबंद गोंयभर आज तांकां वळखता आनी मुख्यमंत्री जाले तेन्ना 1991 ते मुख्यमंत्री जाले त्या वेळार ताणें काम तेजे लोकांनी सगळें पळयलें आसा कळ्ळें न्ही एक धडाडी व्यक्तिमत्व आनी सदांच काम करपी मनीस असो तेजे विकास पुरुश म्हणून तांकां सुद्दां नांव. सो फोंडा बाय इलेक्शन्स कशें पळयता तुमी? आतां जे बाय इलेक्शन पळय जातलें न्ही आतां पळय हितून कशें आसा बाय इलेक्शनाक प्रत्येकाक आपापली दावेदारी आसा तुमकां खबर आसा प्रत्येक जाण आपूण रावतलो म्हणून दावेदारी करता आनी त्याच प्रमाणे साहेबाचे दोगूय जे पूत आसा बाब रितेश आनी रॉय कळ्ळें न्ही लोकां मदीं तेंचेय बी कित्याक बाब रितेशाचे तो 2 टर्म चेअरपर्सन 2 टर्म तो कावन्सिलर म्हणजे 2 चेअरपर्सन जालो तो आनी तेजेय लोकां मदीं मिसळप आनी लोकांची कामां करपाची तोय सक्षम आसा. तशेंच बाब रॉय बीन असो आसा ते प्रमाणे म्हाका तरी दिसता की येता ते जे बाय इलेक्शनां जी हें आसा पळय न्ही पार्टी मातशें तेंचे फाटल्यान रावपा जाय कित्याक सराची जी लिगसी म्हणटा ती तेजे फाटल्यान एक आसा लोक आसा तशे कित्याक वचत ते लोकूय तांकां आसा बरें आसा लोक कळ्ळें न्ही वचत ते आमकां लोक सांगता. पूण बीजेपीन आनी दुसरे आतां उब्या रावपाक रेडी जालेले आसा लायक अपूर्व दलवी तेंचेर हांव कोणाचेरूच कांय उलोवंक शकना. जें म्हाका दिसता की सराचे आमी आसा सरा बरोबर आसा पळय तशेंच सरा फाटल्यान एक तोवूय बीन काम करतले दोगूय एक आशिल्ले न्ही बिल्डर आशिल्ले. सो पार्टी जे पळय डिसायड करतली जे आमची भारतीय जनता पार्टी जो कॅन्डिडेट आमकां दितलो पळय आमी तेजे फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावतले. कॅन्डिडेटा फाटल्यान रावतले वो तूं रितेश आनी रॉयाच्या फाटल्यान रावतलो? हांव पळय आमी इतले वर्सां हांगा आसात आमी तांकांय सोडूंक कशेंच शकना कळ्ळें न्ही. पार्टी हेजेर योग्य तो निर्णय घेतले. ओके पूण ह्या ह्या कॉन्टेस्टान तूं हेका कसो पळयता? डॉक्टर केतन भाटीकर, राजेश वेरेकर? पळय हांव आनी कोणाचेंच कांयच उलयना. हांव फक्त इतलें सांगूंक सोदता की जे बाब रवी नायकान जें काम केलां तांकां लोकांनी 2027 पर्यंत निवडून दिल्लो आशिल्लें आनी तेंच्या अकस्मात दिनान आतां ही बाय इलेक्शन अशें आयलां तेन्ना पक्ष जो निर्णय घेता तो आमकां मान्य आसतलो. आमी पक्षा फाटल्यान फाल्यां हांकां टिकेट दिना जाल्यार तुका मान्य आसता? पळय तूं आतां पयलींच कशें उलोवंक शकता? ना हें तुवेंनूय पयलेंच तूंय पयलोच उलयला पक्ष जे सांगता तें मान्य आसा म्हणून. पक्ष आमी पक्षाचे बरोबर आसा. पक्षाचे मुख्यमंत्री आसा आमचो पार्टीचो अध्यक्ष आसा ते केन्नाच कसलोय निर्णय कितें घेता निर्णय तो सामको पॉझिटिव्ह निर्णय बरो निर्णय घेता. सो तुमकां कॉन्फिडन्स आसा की दोगांच्या भितर एकल्याक पूण टिकेट मेळटली म्हणून? हय सांग मरे बरोबर मेळटलें म्हाका दिसता न्ही म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. ओके.